नमस्कार. आज महालक्ष्मीच्या या सभागृहाच्या फ्लोरिंग विथ कोटा टाइल्स अँड ग्रेनाइट हे काम जिल्हा पंचायत अंतर्गत घेतले. आज फ्लोरिंग एक अत्यंत सुंदररित्या करून घेतलेले आसा आणि बरे क्वालिटी काम केल्ले आसा. हांव कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता, कारण ग्रेनाइट ताणें स्टेजीचेर बसयल्या. हांव कित्याक लागून म्हणटा, प्रत्येक गांवाक ही व्यवस्था आसपाक जाय. गांवाक व्यवस्था म्हणजेच एखादे वेळ एक सभागृह आसा तेन्ना गांवचे प्रश्न मांडपा खातीर, एकठांय येवपा खातीर, आमची एकजूट दवरपा खातीर किंवा आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम, आमचे बाकीचे जे कितें कल्चरल प्रोग्राम्स आसा, आमकां नाटक करपाक जाय, ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर प्रत्येक गांवांत एक सभागृह आसप हें अत्यंत गरजेचें. म्हणजे प्रत्येक पंचायत मेंबराच्या अधिकारा खाली आपल्या स्वताचे एक सभागृह आसचें. आणि विशेष करून त्या देवळा मुखार आसा जर जायत जाल्यार आमच्या देवळाचे कार्यक्रम बरे तरेन संपन्न जावपाक मेळटात. आमचो प्रयत्न आसता की गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक दिसपाक जाय शहरी भागांतच ज्यो सगळ्यो सोयी आसात, आमकां खंय गेल्यार हॉल मेळटा, हें मेळटा. गांवां गांवांत हें काम जाले नंतर आमचे जे भुरगे हांगच्यान सवलती ना, सोयी ना, मूलभूत गरजो ना म्हणून शहरांनी रावपाक वचपी ते कमी जातात. ते काम करपाक एखादे गेले जाल्यार हांगाच येवन परत रावतात. गांवांत बरी शाळा आसपाक जाय, गांवांत बरो घरा म्हणजे मैदान आसपाक जाय, गांवांत बरी पंचायत आसपाक जाय, गांवां भितर सभागृह आसपाक जाय, गांवांत भितर बरें देवूळ आसपाक जाय. जाल्यार ज्यो गरजो मनशाक लागतात त्यो थंयचे थंय मेळ्ळे नंतर आमचें स्थलांतरण जायना आनी म्हणूनच गांव राखलो वता. सो ह्या आयज अशा अनेक उपक्रम सुरेश केपेकारान घेतले. पयलो उपक्रम म्हणटा एक सभागृह नासले वाटेरच म्हणजे पुजा जाताली. महालक्ष्मीचे पूजन जाता, खूब दीस जाता, इतलो मोठी लोकसंख्येन वता थंय म्हणजे महाभोजन जाता. हे सगळें कार्य उक्त्यार जातालें. थंय ताणें पयली एक स्टेज बांदली आनी ताका स्टेजीक तेकून आतां एक सभागृह बांदले. ह्या सायजीचे बांदपाची पायाभरणी केली. त्याच्यानंतर नेतुर्ले गावांत भितर साधारण ते 300 भुरगे आसात. त्या 300 भुरग्यांक टॉयलेट फक्त 2 आशिल्ले आनी तेय बरोबर न्ही खूब बिल्डिंग बांदलो तेन्ना.
आता परत ऍडिशनल तांकां 6 टॉयलेट ब्लॉक जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान करून दिले. सिद्धनाथ देवाचे मंदिराच्या समोर सुशोभितीकरण ते केल्ले आसा. खूप बरें दिसता की आमचे कडेन जर पंचायत सदस्य, आमचे कडेन जर जिल्हा पंचायत सदस्य, आमचे कडेन आमचो आमदार आणि आमचे जीव तोडून काम करपी कार्यकर्ते पंचायत सदस्य असले जर जाय अशी कामां मुखार वचत रावतात. म्हणून तुमकां सांग्यार एक दृश्य दिसतलें की सगळ्या पंचायतींनी भारतीय जनता पार्टीचेच कार्यकर्ते निवडून आयले आसात. सरपंच आसात किंवा चेअरपर्सन जावं बाकीचे जिल्हा पंचायत सदस्य आसात. म्हणूनच वो विकास वो आसा तो सर्वांगीण विकास सर्वांचे सहकार्य मेळ्यारच जाता. एक आमदार असलो आणि ताका जर मुळावे सहकार्य पंचायत सदस्यां कडल्यान मेळना जाल्यार ते कांय करपाक शकना. हांव चड वेळ घेना. परत एक फावटी सुरेश केपेकर तशेंच ह्या देवस्थान समितीचे खूप मनाकाळजांतल्यान हांव अभिनंदन करता. म्हणजे नवनाथ बाबान सांगलें तशें एखादी वेळ कसली गरज असली जर जायत जाल्यार आमी सदांच आसात. कारण हे आमचे देऊळ आसा, ही स्पिरिच्युअल प्लेस. ज्या वेळार आमची गरज लागल्या त्या वेळाचेर आमी पर्सनली आमी सरकारा कडच्यान आनी आमी समाजा कडच्यान एकठांय येवन हांगा योगदान दिल्लें आसा. सो आमचो चडसो भार जो आसा तो आमचे ही सांगे ही देवभुमी आसा. सांग्यार पावलाक देवूळ आसा आनी देवळाची काळजी घेवप, देवाची सेवा करप हो आमचो धर्म आसा. आनी देवूळच आमकां एकठांय बांदून दवरपाक शकता. म्हणजे कसले तंटे नासतना गांव मुखार वचपाक शकता. म्हणून देवस्थान समितीचे हांव खूप अभिनंदन करता. दोन्ही देवस्थान समिती लागींच एक 50 मिटराचेर दुसरें देवूळ, हांगा 50 मिटराचेर हें देवूळ. ही खूब बरी गजाल आसा की आमी सांग्यार भितर एक स्पिरिच्युअल मतदारसंघ म्हणून पळयतात आनी सगळ्यांचें योगदान हें म्हत्वाचें. परत एक फावटी सगळ्या मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं.